आयज आमी करतात घोसाळ्याची भाजी। सगळ्यान पयलीं घोसाळी धुवन घेवपाची, धुवन जातकीर तासून घेवपाची आनी ती मागीर बारीक शिनपाची। पळोवंक शकता तुमी हे 2 कांदे बारीक चिनला, 2 मिरची, सोय 2 चमचे, हळदी पिठो। सगळ्यान पयलीं आमी एक कढई घेवपाची आतां। ही जी आमी भाजी करतले ती विदावट ऑयल, त्या खातीर ही पयलीं सगळी भाजी त्या कढयेन घालपाची। मागीर आमी तो कांदे आनी मिरची आहा पळय ती तातूंत एड करपाची। आतां सायडीन गॅस पेटोवपाचो आनी त्या गॅसार ती कढई दवरपाची। ती आतां तातूंत थोडेंशें उदक घालपाचें, कित्याक काय म्हणल्यार ती भाजी जशी शिजतकीर ऑटोमॅटीक तिका उदक सुट्टा। थोडें चवी खातीर मीठ घालपाचें तुमकां जशें जाय तशें। तातूंत आतां थोडो हळदी पिठो घालपाचो आनी ती बारीक फ्लेमीचेर दवरपाची आनी मिक्स करीत रावपाचें, बरी मिक्स करीत रावपाचें। थोड्या वेळान तिका ऑटोमॅटीक उदक सुट्टलें, पळोवंक शकता तुमी आतां मिक्स करता करता तिका उदक सुट्टलें। उदक सुटलेलें जेन्ना तें आडटलें पळय उदक, तेन्ना ही सोय घालपाची तातूंत। पळोवंक शकता उदक आटलां सारकें, आनी मागीर ती आतां बरी फिरोवन घेवपाची, सारकी मिक्स करपाची। अशे तरेन जाल्ली आसा आमची घोसाळ्याची भाजी। तुमकां जर हो व्हिडिओ आवडत जाल्यार लायक करा, सबस्क्रायब करा आनी कमेंट करा।